ते झाडवा लागून उरले ते भाऊ बरोबर. हय ते झाडू आसले न्हू. आता विषय थांब जरा. खंयचें झाडू? हे हे झाडू आसले न्हू तेका लागून उरलो ते. हे काय म्हणून तू सारणी काढ ठेवायली. झाडू clean झाले. आसा ना. आं हय गे. तू तो टोच रे असा. लॉस म्हटल्यार आतां एस्टिमेट काडूंक कांयच ना, आतां भितर सगळें हें जालां. ना, कसले शॉप आसलेले हांगासर तुगेले? ग्रोसरी. स्टेशनरी ग्रोसरी बंद आशिल्लें. बंद आशिल्लें. दनपारां 2 बंद केल्लें आमी, ते 4 ओपन करी. पूण आयज म्हजे हेज्या खातीर मातसो लेट येयलो, शिमग्याचो हें न्ही. शिगम्याचे दीस. हय, वर्कर काय हेका वयता शिमग्याक, आमी मातशे लेट येयले, आमकां हथेच पावन हें कळ्ळें. कसो कितें उजो पेटलो काय? म्हाका शॉर्ट सर्कीट जावंक जाय ती. शॉर्ट सर्कीट. धुंवर येता तो. कितले लॉस आसतो म्हणजे? ते एक्झॅक्ट हें काडल्या शिवाय कळचें ना न्हू. ना, पण तुजो म्हाल जावं हें तें कितें कितलें आसतलें म्हणटा, हें सामान जावं तशें कितें? हय, 60-70 लाखाच्या हितून आसतलें. 70. 70 लाखां. आनी सायडीच्या हॉटेलाकूय हें जाल्लें आसा. ताका फुडल्यान हें जालां. ओके. तेका सामको फुल्ल पॅक आसता सारकें. हां. आनी आजूच सकाळी सगळी आयस्क्रीम भरलेली आसा. हां हां, तर अरावंड 70 लाखाचें लुकसाण अशें म्हणपा जाता. तुमचें नांव कितें? सुनील प्रभू. प्रभू. हय. अंदाज म्हणजे आमी येवच्या पयले 15 4. तुजें सो तुजें हॉटेलाचें कितें? फुडले सगळे आनी वाटेक पण तूंय बंद आसलो त्या टायमार? हांव चालू आसलो. आनी कळ्ळें म्हाका, कस्टमरान सांगलें की हांगा धुंवर येता. हां. म्हणून हांव येवटेन पळयल्यार धुंवर येता. हांव हेका फोन करता म्हणसर फायर पडलो. ब्रिगेडीक मातशें लेट. आनी तुमी मागीर भायर सरले हय, हॉटेलांतल्यान? मागीर भायर सरले, म्हाजें सामान सगळें काडलें त्या सायडीन. फायर ब्रिगेड पावूंक ना टायमार. मातशें टायम पावले ना, लेट जालो, ते ब्लॉक जाले हॉटेल, हॉटेल चालू आसा ते. 10 मिनटां. भाऊ, तुमचें कितें लॉस जाल्लें आसा? एक 2-3 लाख. 2-3 लाख. सगळें रिप्लेसमेंट करचें पडलें ना. तुमचें नांव कितें आसलें हॉटेलाचें? मेधा रेस्टॉरंट.